केळवळ, पिडका, नियाळा कादार आदी अशें म्हणलोलें आमी आयकलां। एका तोवयाचो चेडो तोवय जातलो आनी नुस्तेकाराची भुरगीं तांचो धंदो फुडें व्हरतलीं। जायते फावटी भुरगीं आपले पिडकेंत जो वावर चलता तोच फुडें व्हरतात। मातेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजूची वंशावळ दाखोवन करता। आब्राहामातावन जुजे जो जेजूचो बापूय हाचे पर्यान मातेव जेजूची अस्मिताय आमचे मुखार दवरता। देव जावनूय मनशा सैमान तो आमचे मोदें जल्मलो, जियेलो आनी बापाचें कार्य पूर्णपणी शेवटाक पावयलें। जेजूचो जल्म अरोम इतिहासाचो आमचेय जिवितान इतिहास आसा। आदामाच्या पातका वरवीं आमचेय सवें पातकाक बिराड घेतला। जेजूचो जल्म अरोम देवाचे पदवेचो आमच्या जिवितान देवाची पदवी दिसून येता। आमी खंयच्याय वेळार खंय जल्माक येतलीं तें जेजू कळीत करता। जेजूचो जल्म अरोम देवाची बासावणेचो आमच्या जिवितान आमी पातक नपयत करूंक नव्या जिविताक वेंग मारूंक सासणाचें जिवीत फावो जातलें म्हूण जेजू आमकां बासावणी करता। म्हजो ताराव, म्हजो अरोम मनान दवरून म्हजे पिडकेंत जें वायट चलना ताचेर निशेध मारूंक वावुरतलें।